बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, पास्काचो काळ आमी संपवून आता परत सद्या काळाक भितर सरता आसतना आज देवाचें उतर आमकां सांगता. कीर्तन 30 आनी 4 8व्या वळींत साखा आनी पळया सर्वेस पोरू कितलो बरो, ताका शरणा येतात ती सुभागी. ह्या सकाळच्या वेळार सोम्याच्या शरणा येवचे भाग आमकां फावो जाला आसता. आमचे काळीज आमचे मौन सोम्याक आमी भेटया. पप्पू सक्रामेंतान ताचे हजारपण वळखून घेवन सोम्याक आमी सांगया. बानू निन्ना सिंहासना भूमी निन्ना पाददा पिठा. म्हजे खातीर संवसारी आयिल्ल्या सोम्या, तुजे हजारपणां वळखून घेता, तुका हांव नमान करता. बानू निन्न सिंहासन भूमि निन्न पादद पीठ. बानू निन्न सिंहासन भूमि निन्न पादद पीठ. नर रक्षेगे नरनादेय, नर रक्षೆಗೆ ನರನಾದೆಯ. ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ, ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಮನ್ನ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ಮನ್ನ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ, ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ರೋಗವ ನೀಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರವಾಯಕನೇ. ರೋಗವ ನೀಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರವಾಯಕನೇ. ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣ ಗೆದ್ದವನೇ, ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣವ ಗೆದ್ದವನೇ. ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನೊಳು ಬಂದ ಕರುಣಾಸಾಗರನೇ, ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಕರುಣಾಸಾಗರನೇ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. Alleluia, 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 alleluia,
Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. मगाच्या भावनो भयणीनो, कीर्तन 25 या कीर्तनांत दावीद राय सरस्परा देवा मुखार आपल्या काळजाचे अत्रेग ह्या रितीन दवरता. तो म्हणटा, तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मो उबारता. तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मो उबारता. देवा, तुजेर हांवें विश्वास दवरला. म्हाका निराशी जावंक दिनाका. म्हज्या दुस्मानाक म्हजेर जैत व्हरूंक दिनाका. तुजेर विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे नात. म्हज्या हांगासर दावीद राय एक वर्तें सत वळखून घेता देवा मुखार ताच्या काळजाचे अत्रेक तो दवरता आसतना. आनी ते सत हें जावन आसा की जो कोण देवाचेर विश्वास दवरता तो केदींच निराशी जावचो ना. आमी हर एक पुटी देवा सशी येता आसतना, देवाक शरण आमी येता आसतना हे सत वळखून घेवंक जाय. कोण ताचेर विश्वास दवरता ताका केदींच निराशी जावंक सरस्पो दिवंक सोडिना. आनी त्या खातीर तो मुंद वचून मागता सरस्परा देवा लागीं, सर्वेस्परा तुजे मार्ग म्हाका दाखय, तुज्यो वाटो म्हाका शिकय. कितल्या पुरब्याचे वागणे पळया मोगाच्या भाव भयणीनो. तुजो मार्ग म्हाका दाखय, तुज्यो वाटो म्हाका शिकय. तुज्या सताच्या मार्गा वयल्यान म्हाका चलय. तुजी जानवाय म्हाका शिकय, कित्याक तूं म्हज्या तारणाचो देव. तुजेर हांव सदांकाल बरवसता. तूं म्हज्या तारणाचो देव, तुजेर हांव सदांकाल बरवसता. आनी उपरांत त्याच कीर्तनांत निमाणे तो म्हणटा, म्हजो जीव सांबाळ आनी म्हाका निवार. तुका हांव शरण येता, म्हाका निराशी जावंक दिनाका. नेमतेपण आनी प्रामाणीकपण म्हाका सांबाळूं, कित्याक तुजेर सर्वेस्परा हांव बरवसला. दावीद राय कितल्या आपुरबायेन पळया मोगाच्या भाव भयणीनो, देवा तें ताची पातयेनी ताचो बरवसो व्यक्त करता. हें सत वळखून घेवन की देवाचेर विश्वास दवरतले, केदींच निराश जायना ते. आनी ह्या खातीर तो शरण येता म्हणटा, तुका सर्वेस्परा हांव शरण येता. आज ह्या सकाळच्या वेळार मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या देवाक शरण येवचें हें भाग सोम्यान आमकां दिल्लें आसा. तर एक देवाक आमी शरण येवया. शरण येवचें म्हळ्यार आमकां आमी देवा समर्पण दिवचें जावन आसा. ताचें वर्तेपण आमच्या जिवितांत वळखून घेवचें जावन आसा. ताची ती पदवी, तसो अधिकार आमच्या जिवितांत आमी वळखून घेवन ताका महिमा दिवच्याक सदांच तयार जावन आसा. शरण येवचें म्हळ्यार तेंच आमी ह्या वेळार करया. गावनू हें कोंकणी गीत बापुरबायचें, शरणम शरणम देवा बापाक, शरणम शरणम जेजू क्रिस्ताक, शरणम शरणम पवित्रात्म्याक, शरणम शरणम त्रिएक देवाक. आमच्या दैवी गायना बुकांत गीत संको B70 आनी 6, पान संकोय 70 आनी 6, पेज 76, हिम नंबर 76.
शरणं शरणं देवा बापा शरणं शरणं जेजू ख्रिस्ता शरणं शरणं पवित्रात्म्या शरणं शरणं त्रिएक देवा शरणं शरणं देवा बापा शरणं शरणं जेजू ख्रिस्ता शरणं शरणं पवित्रात्म्या शरणं शरणं त्रिएक देवा सगळ्यांच्या बापाक आमी शरण येवया ताणें आमकां मातयेंतलो रचलो म्हणटा देवाचें उतर आमच्या नाकाच्या फुडांनी ताणें आपलो स्वास फुंकला आनी आमकां जीव दिला दैवीक जिवान ताणें आमकां भरला ते आमच्या देवा बापाक आमी शरण रावया ताका महिमा दिवया सर्गीच्या बाबा तुका शरणं मातयेंतलो मनशां रचल्या तुका शरणं तुजो सुस्वास दिल्ल्या बापा शरणं दैवी जीवान भरल्या तुका शरणं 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 देवा बापा शरणं शरणं जेजू ख्रिस्ता शरणं शरणं पवित्रात्म्या शरणं शरणं त्रिएक देवा आमचे पसो सर्गेंचो दळबार सणून संवसारी आयिल्ल्या सोम्याक जेजू क्रिस्ताक आमच्या सोम्याक सुरवंदराक आमी शरण येवया खुर्सार आपणाक बेठोवन दिल्ल्या त्या देवाच्या शळयेक आमी शरण येवया देवबापाचे उतर जावन आसल्या त्या सोम्याक आमी शरण येवया खुर्सार रगत वरून आमची सोडवण केल्ल्या आमच्या सोम्याक आमी शरण येवया मुनीसां संवसाराक आयिल्ल्या जेजू शरणं देवाची शेळी जाल्ल्या जेजू शरणं बापाचे उतर दिल्ल्या जेजू शरणं बाली जावन सोडवून दिल्ल्या जेजू शरणं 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 देवा बापा शरणं शरणं जेजू ख्रिस्ता शरणं शरणं पवित्रात्म्या शरणं शरणं त्रिएक देवा देवा पवित्रात्म्याक आमच्या मजतधाराक पराक्लिताक शरणं सर्गीची जन्माय आमकां दिसपर्द दिवच्या त्या पवित्रात्म्याक शरणं सत उगडापे करच्या आनी सताच्या वाटेन आमकां सोलोन व्हरच्या पवित्रात्म्याक शरणं देण्या दाथारा कुरपेच्या सगोरा पवित्रात्म्या तुका शरणं मजतधार पवित्रात्म्या तुका शरणं सर्गीच्या दैवीक आत्म्या तुका शरणं सताची वळख दिवच्या आत्म्या शरणं दैवी देण्या दातार आत्म्या शरणं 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 देवा बापा शरणं शरणं जेजू ख्रिस्ता शरणं शरणं पवित्रात्म्या शरणं शरणं त्रिएक देवा शरणं शरणं देवा बापा शरणं शरणं जेजू ख्रिस्ता शरणं शरणं पवित्रात्म्या शरणं शरणं त्रिएक देवा बापा पुतानी पवित्रात्म्या त्रिएका देवा सर होगळाप मान सुते फावो जाल्ल्या तुझे आमी वंदन करता तुका आमी अर्घां दिता तुका आमी प्रणाम करता तुझे आराधन आमी करता आनी आमचे जिवीत तुका आमी समर्पिता तुका आमी शरण येता प्रेज लॉर्ड थँक यू लॉर्ड
हालेलुया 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 हालेलुया. सामार्काचो वाजेल अवस्वर 9:20 आणि 3 वळींत जेजू हे उतर सांगता. साध्य जाल्यार म्हणून कित्याक म्हणटाय, साध्य जाल्यार म्हणून तूं कित्याक म्हणटाय, सतमन तेल्याक सर्व संगती साध्य. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजून हे उतर सांगलेलें एका भुरग्याच्या बापायक. जो भुरगो विशेषतराच्या पिडेंत आसलेलो आनी त्या पिडेंतावन सुटका मेळच्या खातीर त्या भुरग्याक त्या बापायन जेजूच्या शिसां लागीं आपोस्तलां लागीं हाडलेलें आनी जेजूच्या आपोस्तलांक त्या भुरग्याक बरें करूंक जाय नासल्या वेळार जेजू लागीं त्या बापायन त्या भुरग्याक हाडलें. तुका साध्य जाल्यार म्हज्या भुरग्याक बरो कर म्हूण विनंती करता आसतना जेजून सांगलें ती उतरां कित्याक तूं सांगताय साध्य जाल्यार म्हणून. सतमान तेल्याक सर्व संगती साध्य. म्हाका भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तकांत आमकां कितले दाखले मेळटात. हें उतर सोम्यान सांगलेलें तें सत म्हणून रुजू करूंक शकचें तें जालें. सत मानल्या वरवीं देवाचें उतर सत, देव कितें बसयता तें सत जावन आसा पूण ओळखून घेतिल्ल्या वरवीं मोगाच्या भाव भयणीनो हर एक संगती साथ जाता. पोरना आसल्यान तशें न्हू आसल्यान ते सबार व्यक्ती जे दाखले आमकां पळोवंक मेळटात आनी तांच्या जिवितांत ती देवाची वर्ती महिमा पळयतात. जेजून सांगली उतर आमी उडास करीत मोगाच्या भाव भयणीनो. त्या लाजराच्या फोंडा लागीं जेजून येवन मार्ताक सांगली उतरां तूं सतमनशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली. जो सवांजे 11 वसवर 40 वळींत तें उतर आमकां वाचूंक मेळटा. सतमानशी जाल्यार आनी मार्तान सत मानलें आनी थंयसर देवाची महिमा तिणें पळयली. तिच्या बाबाक लाजराक जेजून जिवंत उठयल्ल्या मुखांतरे. अब्रामन सत मानलें. उतर प्रायर तो आसलेलो भुरग्यांचे देणे तुका मेळटले मात्रे तुजी संतत बळपा वयल्यान एकेतरा बरी दर्या वेळार रेवे बरी ते वाडटले म्हणून देवान बसयल्लें. सुमार ती बसोवणी ताणें घेतिल्ल्या उपरांत 26 वर्सां 24 years ताणें राखाजे पडलें ती बसवणी जारी जावच्याक. पूण देवाचेर ती पात्येनी तो विश्वास तांतूं तो दोंडोळोंक ना. तो थंय रावलो आनी ती बसोवणी जारी जाली आनी जनांगाचो बापूय तो जालो. ताका भावार्थाचो बापूय म्हणून मोगाच्या भाव भयणीनो आमी आपयता हांव. तशेंच पवित्र पुस्तकांत आमकां कितले हेर दाखले पळोवंक मेळटात. नव्या सोल्ल्यान ती सबार दाखले पळोवंक मेळटात. 1 या 2 दाखले आमी थंयसर पळोवंक जाल्यार वंजेलांत मोगाच्या भाव भयणीनो तो कुर्डो भीक मागून आसलो जेरिकोन तो जेजू लागीं एक विनंती करता आनी तो म्हणटा जेजून ताका विचारल्या सवालाक जाप दिवन तो म्हणटा म्हाका परत्यान पळोवंक जाय. तुका हांवें कितें करीत जाय म्हूण तूं आशेताय म्हूण जेजून विचारल्या सवालाक तो म्हणटा आय वॉन्ट टू सी अगेन. म्हाका परत्यान पळय जाय. मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू ताका दिश्ट दिवंक खंडीत सकता म्हूण ताणें भावार्थान सत मानलें आनी त्या वरवीं तो सांगूंक शकलो जेजूक आय वॉन्ट टू सी अगेन. म्हाका पळोवंक जाय. म्हजें जिवीत काळोखान भरलेलें आसा. म्हाका उजवाड पळोवंक जाय. तशेंच ती आनी स्त्री 12 वर्सां थावन रक्तस्रावाच्या पिडेन आसलेली ती आपल्या मोतीन तिस्त चिंता व्यक्त करिना. ती येवन मोतीन चिंता ताच्या आंगाचे वस्तूर असो तो ल्हान कुडको सयत हांव आपडूं जाल्यार हांव बरी जातलें. आनी जेजू तिका सांगता तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. सतमान तेल्याक सर्व संगती साद जातात मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी ह्या खातीर जेजूच्या शिसांनी जेजू लागीं विचारलें आमचो भावार्थ सडय म्हणून.
तीन विनंती जेजूच्या शिसांनी जेजू लागीं केल्ले आसात. पळय पुस्तक आमकां सांगता. एक आमचो भावार्थ सडय. आनीक विनंती तांणी केली जावन आमकां मागोवंक शिकय. आनी तिसरी जावन आसा आमकां बापाक दाखय. ही विनंती मोगाचे न्हू आमची जाय जाय. आमी खरेपणी जेजूक आमचो सोडवणदार म्हूण वळखून घेता आसतना ही विनंती जेजू आमचो भावार्थ घटकर थीर कर. सतमानतल्याक सर्व संगती साध्य म्हणले ते वळखून घेवन आमच्या जिवितांत आमी फुडें सरूंक आमचो भावार्थ थीर कर. सा पावलान मोगाच्या भाव भयणीनो तेच मागले सोम्या लागीं त्या देखून तो म्हणटा फिलिपिकरांक बरयल्या पत्रांत 4 वचपरांत 13 वळींत म्हाका बळ दितल्या सोवे हांव सर्व संगती करूंक शकता. आय कॅन अकम्प्लिश एवरीथींग इन हिम हू स्ट्रेंथन्स मी. म्हजें बळ म्हजो सोमी जावन आसा. म्हज्या सक्तेन हांव कितेंच करूंक शकना. पूण सोम्याच्या सक्तेन हर एक संगत हांव करूंक शकता. म्हज्या बाबडीनो आज हुस्स जावन दी आमचो भावार्थ. त्या भावार्थांत सोम्या सरशी आमी रावया. त्या भावार्थांत सोम्या संगी आमी सोमकोवया. त्या भावार्थांत आमच्या स्पर्धा जिविताचे आमी मेठा काडया. त्याच भावार्थांत सदांच महिमा दिवन आमी जेवया सोम्याक. तर ह्या वेळार ती कृपा आमी मागया सोम्या तावन आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको C14 5 9 पेज 90 C14. विश्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. तुजे संगी सोम्या हांव चलता. तुजे थंय मोगांची येता. तुजे संगी सोम्या हांव चलता. तुजे थंय मोगांची येता. विश्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. वय सोम्या तुजो मोग रुचीक मोवा प्रास्त गोड जावन आसा. तस तुजो मोग दिसपट्टे साकोंक तूं आमकां पळयताय. तुजो मोग सोम्या रुचीक अमृत. तुजो वैभव कोणाटापीत. तुजो मोग सोम्या रुचीक अमृत. तुजो वैभव कोणाटापीत. विश्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. तुजो मोग सोम्या हांव नियाळता. तुजी खाकूत हांव आशेता. तुजो मोग सोम्या हांव नियाळता. तुजी खाकूत हांव आशेता. विश्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय
तुझो मोग सोम्या मुझे सोम्या तुझे विने म्हाका कोणूच दुसरो ह्या संवसारान ना. तू एकलो मात्र म्हजो आसरो आनी आधार जावन आसाय. तुजे विना हांव कितेंच करूंक शकना सोम्या. पूण तुजे थंय हर एक हांव करूंक शकता. म्हळ्यार सत हांव वळखून घेता. तुजे विन ना कोण म्हाका दुसरो. तुजे विन नाका म्हाका दुसरो. तुजे विन ना कोण म्हाका आसरो. तुजे विन नाका म्हाका दुसरो. विश्वास म्हजो तुजे थंय. तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय. तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय. तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय. तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. सोम्या ते आमचो विश्वास आज आमी तिर करता आसतना सर आमच्या गरजा पसोत सवा पसोत ह्या वेळी आमी मागया. आज जल्म दिवस आचरण करच्या काजराचो वार्षिक दीस संभ्रमच्या सर आमच्या भाव भयणी पसोत आमी अर्गां दिवया. आज प्रत्येक जावन काजराचो वार्षिक दीस संभ्रमतात. पिटर आनी फिलोमिना फेर्नांडीस ह्या कुटुंबा पसोत धन्यदेवाक आज अर्गां दिता आसतना तांचेर तांच्या सर कुटुंबाच्या सनाचेर देवाचे विस्नार आशिर्वाद आमी मागया. सांगता सर आमकां आज अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. लाभिल्ल्या सर उपकारां पसोत प्रत्येक जण आज अर्गां दितात. रिना आनी प्रकाश डिसोजा निडोडी. कॅरल कार्डोजा पांगला. तशेंच 5 जाणांनी आमकां अर्गां दिवंक सांगलां. बरें काम मेळ्ळेल्या पसत अर्गां दिवंक आमकां सांगलेलें आसा. जाल्ली योजना पोंताक फावल्या पसत बरें फलितांश भुरग्यांक लाभिल्ल्या पसत पिडेशिडेतावन बरी भलायकी देवान फाव केल्ल्या पसत 5 जाण अर्गां दितात. तांचे संगी मेळून आमी सोम्याक अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमच्या चवथ्या सवा पसत आमी मागया. 5 जाणांनी तांच्या विविध गरजा पसत आमकां मागोवंक सांगलां. बरें काम मेळच्या पसत आज आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा. आस्पत्रेंत ICUंत आशिल्ल्या पिडेस्ता पसत आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा. सांगात आज कोणी आमकां विविध तेसावां दिल्लीं आसा. तांचो उडास करून ह्या वेळी आमी मागया. आज मागता हांव हिल्डा डिसोजा किन्निगोळी ज्या कुटुंबाच्या तेसावा पसत बरें काम मेळच्या पसत आज मागणे जाता. सबिता डिसोजा बेंगलुरू. तशेंच अश्विन बेंगलूर तावन आपल्या आवयक बरी भलायकी मेळचे पसत मागणे जाता. अनिता विजय बेंगलूर तावन. तशेंच जिवितांत भावार्थांत पयस गेल्ले आमच्या भाव भयणी पसत आमी मागया. जी आपलो भावार्थ दंडल्ल्या वेळार सोम्यातावन पयस सरतात आनी सोम्या ते फाटी येवच्या पसत आज सोम्याचो आदार आमी मागया. तशेंच आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर आमच्या मोगाच्यांक सोम्या समोर आमी दवरया. आज प्रत्येक जण आमी मागता हांव देवादीन बनिफास सेरावो मुंबय 14 वर्सां उडास आमी मागता हांव देवादीन रॉबर्ट सिक्वेरा कुटुंबांत अंतरल्या उडास कडून मागणे जाता. तेरेजा पायस सालिपादे मागता आमी देवादीन बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा. देवादीन सुशांत
डिसोजा मणिपाल, शरल डिसोजा मणिपाल, सैंड्रिया मरिया डिसोजा दुबई. दुसऱ्या वर्षाचा उडास कर मागता हूँ देवादीन सरिता डिसोजा बत्यार. चौथ्या वर्षाचा उडास आम्ही कान मागता हूँ देवादीन जसिंता वाज सकिनाका. कुटुंबात अंतरल्या उडास करता कॅथरीन मनुस्वामी बालेकोप्पा. मागता आम्ही देवादीन बेन्ना लोबो बारकुरू, देवादीन आयरीन रिटा मिनेसिस आणि नवीन मिनेसिस कासिया. अरांना कुटुंबांतरल्या उडास करून मागणेसा रीना आणि प्रकाश डिसोजा. कुटुंबांतरल्या उडास करता माटीस कुटुंबापासून मागता देवादीन श्वेता मीरा रोडू. मागता आम्ही देवादीन ह्युबर्ट आर्थर टेलिस हिरेबाईल. आणि तिसऱ्या वर्ष उडास करण्याचं मागता हांव देवादीन जेरोम मोंतेरो आत्तावर मँगलोर. हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांतरल्या सर्वांक सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंकून दी. समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सगळ्या समेस्त भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. सोम्याचे बेसांव कलतेपणी आमी स्वीकार करया. दिनवाशी काळजान मापा तुझे समोर आयल्या, अर्गां बलिदान भेटोंक जमल्या. आमचे तुवें वतल्या कुरपे देण्या पासो महिमा तुजी गाता. सगळे सश्टे सोर असणार तूं आमचो मोग करता, हर एक जिवी सो मोगान पोस करता. कुरपे देणे दिवून आमकां तारण लाभयता, भुरग्यांक आमकां तुज्या गोपान घेता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, पास्काचो काळ अखेर करून आमी सद्या काळाक परत भितर सरता. सद्या काळाचो 7वो हप्तो हो जावन आसा. आनी ह्या वेळार पयल्या दिसाच सद्या काळाच्या ह्या 7व्या हप्त्याक आमी भितर सरतना आज मोरये मायेक आमी पवित्र सभेची माथा म्हणून वळखून घेता आनी तिका विशेश रितीन मान करून तिची ससाय सगळ्या पवित्र सभे खातीर आमी मागता. मोरी माई आसलेली जेजूच्या सिसा सांगाता पेंतेकोस्ताच्या दिसा पवित्र आत्म्याच्या येण्या पासोद ती तांच्या सांगाता लालेवन मागताली. तीच मोरी माय निरंतरी पवित्र सभेंत आम्हा हर एकल्यांक आमच्या जन्ये पयनार आमकां सांगात दिता. तुज्या मागण्याच्या आधारान सोम्या जेजू थावन आमकां धराळ मापान आशिर्वादां जोडून दिता. तस मायेक आज आमी मान करता आसतना आमी हर एकली मोरयेच्या ससाय काल सदांच रावूंक जेजू सोकरेपणी पाटलाव करूंक ह्या पवित्र बलिदानांत कृपा जोडून घेवया. हे बलिदान देवाक मानूच्या रितीन भेटोवच्याक पदकां आमची वळखून बोक्साने आतां मागया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत.
हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बगयो सदां सांगपार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करू, आमची पदकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्य काकूत कर, सौम्य काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सौम्य काकूत कर, सौम्य काकूत कर. प्रार्थुया. काकुलदरा देवा आमी बोव आसक्त भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुतेचो आवयचो पवित्र सभेच्या मातेचो उडास आमी करतना तिच्या विनवणेन आमच्या सत्कायेंत आमकां बोळ दी म्हणून आनी आमच्या सरकोटेपणांतले आमकां सुटे म्हणून तुजे लागीं आमी विश्वासान मागता. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांत जाकोबाच्या पत्रांतले वसाप. भावा भयणीनो, जो कोण तुमचे मध्ये जाणतो आनी प्रवीण तो बोळेपणान आनी जाणवेन आपल्यो करण्यो करता म्हूण बरे देखीन रुजू करूं. पूण तुमच्या काळजांनी कठीण मसर आनी स्वार्थी अभिलाषा आसा जाल्यार तुमचीच बडाई उलोवन सता विरोध फटकिरे जायनाकात. असली जाणवाय वैरतावन देंवन येना ती संवसारी कीळ सैंबानी आनी देवसाराची. जंय मसर आनी अभिलाषा आसा थंय अक्रम आनी हर एक आण्वी करणी आसा. पूण वैरतावन लाभता ती जाणवाय पयले सुवातेर नितळ समाधानाची बोळी सुदारसून व्हरतात आसली, दयाळेन भरलेली, बऱ्या करण्याची फळां दितली आनी पक्षपात आनी कापाटीपण नासतली. जी कोण समाधान सोदतात ती समाधानाची बी ओंपून नितीवंतपणाने फळां लुंवतात. देवाचे उतार हे. देवाचे वडपकार. श्लोक. सर्वेश्वराच्यो आज्ञा नितीचो काळजाचो संतोष. सर्वेश्वराचो आज्ञा नितीचो काळजाचो संतोष. सर्वेश्वराची शिकवण भोव बरी, जिवाची ती गटाय. सर्वेश्वराची नियमा मतीक उजवाड, नेणताची ती जाणवाय. श्लोक. सर्वेश्वराचो आज्ञा नितीचो काळजाचो संतोष. सर्वेश्वराचो आज्ञा नितीचो काळजाचो संतोष. सर्वेश्वराचो हुक्म स्पष्ट, दोळ्याचो उजवाड. श्लोक. सर्वेश्वराचो आज्ञा नितीचो काळजाचो संतोष. सर्वेश्वराची बेंबिरांत भोव पवित्र, सदांच बाळता ती. सर्वेश्वराची निर्णय विश्वासपात्र, ते सगळे नितीचे. श्लोक. सर्वेश्वराचो आज्ञा नितीचो काळजाचो संतोष. म्हज्या तोंडांतली उतरां, म्हज्या काळजांची चिंतना तुका मानवो सर्वेश्वरा, म्हज्या खडपाक म्हज्या तारोका. श्लोक. सर्वेश्वराच्यो आज्ञा नितीचो काळजाचो संतोष. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्तान मरणाचो नाश केलो आणि नवे जिवीत सुवार्ते मरिफात उजवडा काडले. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. समार्का परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या.
जेजू पेद्रूकू जाकोबाक आनी जुवांक घेवन पर्वत देंवोवन हेर शिसा लागीं पाटी येता आसतना लोकांचो जमो भोवतणी आसून शास्त्री तांचे लागीं तर्क करनासलेले ते ताणें देखलें. जेजूक पळयतस थंय आसलेले सक्कड अजाप जाले आनी धांवून वचून ताणें ताका स्वागत केलो. कितें तें तुमचे भितर तुमी तर्क करनासल्यात म्हणून जेजून तांचे लागीं विचारलें. तवळ जमा भितरल्या एकल्यान जाप दिवन म्हळें, मेस्त्री मोनो देंवसार लागिल्ल्या म्हज्या पुताक हांवें तुजे सरशी हाडला. तो ताचेर आयला तक्षण ताका धरणीक आपटिता, उपरांत तो फेंड वोंगता, दांत किर्लिता आनी रूख जाता. त्या देंवसराक भायर घाला म्हणून तुज्या शिसा लागीं हांवें परातलें, पूण तांच्यान तें जालें ना. जेजून जाप दिली, ये अविश्वासी संतते, केदोळ पर्यान तुजे सांगाता हांवें रावचें? कितलो काळ हांवें तुका सोंसून व्हरचें? हाडा ताका म्हजे सरशी. तांणी ताका हाडलो. जेजूक पळयल्लोसो देंवसरान त्या भुरग्याक उसांबळ केलो आनी ताका धरणीक आपटिलो. भुरगो आडवो उदारो लोळोवन फेंड वोंगतालो. जेजून भुरग्याच्या बापाय लागीं विचारलें, कितलो तेंप तावन हाका अशें जायत आसा? ताणें जाप दिली, ल्हान तावनूच. ताचो नाश करी जाय म्हूण तवळ तवळ ताका ताणें उज्यांत आनी उदकान लोटून घालो. पूण तुजे वरवीं कांय पुणी साध्य जाल्यार आमचेर दया दवरून आमकां पाव. जेजून ताका म्हळें, साध्य जाल्यार सत्मांतल्याक सर्व संगती साध्य. तितल्यार भुरग्याचो बापूय दुखां गळोवन व्हडल्यान म्हणालो, सत्मांता धनिया, म्हजो अविश्वास पयस करूंक तूंच म्हाका आधार दी. लोकांचो जमो ताचे भोंवतणी बरोवन आयलेलो पळोवन जेजून देंवसराक बेस्तावन म्हळें, भेऱ्या आनी मोन्या देंवसरा, ताचे तोंड बायसर आनी परत्यान ताचे तें केदींच प्रवेश जायनाका म्हणून हांव तुका फरमायतां. तवळ बोबो मारीत आनी भुरग्याच्यो जायत्यो वडी काडीत देंवसार ताचे तावन भायर गेलो. भुरगो एक मोड्या बरी पडलो की साबार जण तो मेला म्हणाले. जेजून ताचो हात धरून ताका उखल्लो आनी तो उठोन उबो रावलो. घरा वेतस जेजूचे शिस ताचे सरशी येवन विचारले लागले, त्या देंवसराक भायर घालूंक आमच्यान कित्याक जालें ना? जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, ह्या जातीचो देंवसार भायर घालूंक मागण्या शिवाय दुसरो उपाव ना. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभरच्या उतरा वरवीं बक्षुपातका आमची वाडो फावार्थ आमचो. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या बाबानो भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत सान जाकोबाच्या पत्रांत आमी 2 तरांच्या जन्माय विशयांत आयकलें. एक तराची जन्मायेचो उल्लेख करून सान जाकोब सांगता, वयर तावन आयलेली ती जन्माय म्हणून, आनीक सकयल तावन म्हणजे संवसाराची ती जन्माय म्हणटा. दैवीक जन्माय सर्गीन तावन आयलेली आनी सकयल तावन आयलेली संवसारी जन्माय. ह्या 2 तराच्या जन्माय मदें वरतो अंतर आसा, तफावत आसा, फरक आसा म्हणून तो आमकां सांगता. सारकें आमी आयकलें तर थंयसर साबार लक्षणां ताणें सांगलेलीं आसात वयर तावन आयलेल्या त्या जन्मायची. आनी ती लक्षणां थंयसर सांगल्यांत एक जावन आसा, ती जन्माय नितळ जावन आसा, समाधानाची ती जावन आसा, भोळी ती जावन आसा, सुदारसून वरच्यात आसली ती जावन आसा, दयाळायेन भरलेली ती जावन आसा, आनी बऱ्या करण्यांनी फळ दितली तसली जावन आसा. सर्गींची जन्माय जोडून केदाळ आमी चेता मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या संवसारांत तवळ आमच्या जिवितांत नितळाय आसा, समाधान आसा, बळेपण आसा. हर एक संगतीन आमी सोंसणीकायेन सोंसून ते सुदारसून उरूंक शकता. एकामेकाचे सोडून घडल्या वेळार दयाळाय खाकूळ दाखोवन एकामेका बोगसून शकता.
मात्र नाही बरे करणे आमच्या जिवितांत बरोवन उमतात. ती जनवाय आमी जडून आमच्या जिवितांत दिसपरते मेठा काडूंक जाय. पूण संवसाराची ती जनवाय ताचेर हुंदोवन आमी जियेत आसतना मोगाचें न्हू आमचें जिवीत कशें जावंक पावता म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. ती जनवाय कीळ सैंबाची म्हूण थंयसर सांगलेलें आसा. ती देवसाराची जनवाय म्हूण सांगलेलें आसा. आनी असली जनवाय मोगाच्या भाव भयणीनो मसर आनी अभिलाशेंत भरलेली आनी तसल्या मसर आनी अभिलाशान भरलेली ती अक्रमाक आनी अन्विकरणी करच्याक प्रेरण दिवचें तसली. आमी जाणा मोगाच्या भाव भयणीनो सबार तराचे गॅजेट्स आमी आजकाल उपयोग करता. संपर्क माध्यमां साधनां आमी उपयोग करता. आनी त्या संपर्क साधनांत मोगाच्या भाव भयणीनो एक ऑपरेटींग सिस्टम म्हूण आसा. हर एकांत ऑपरेटींग सिस्टम आसा. OS शॉर्ट फॉर्म म्हणटा ऑपरेटींग सिस्टम. आनी ते ऑपरेटींग सिस्टमाच्या नियमा प्रमाणे तें साधन काम करता. ह्या संवसारांत मोगाचें नांव आमी जियेत आसतनाय आमच्या जिवितांत एक ऑपरेटींग सिस्टम आसूंक जाय. खंयचे ते सिस्टमांत आमी ऑपरेट करता हें आमी सारकें जाणा जावन आमचें जिवीत मुखार सरूंक जाय. सर्गीचे जनवायेचे ते ऑपरेटींग सिस्टम आज आमचें तें आसा की ह्या संवसारी जनवायेचे ते ऑपरेटींग सिस्टमांत आमी चलोवन आसा. आज मोरयेमायेक आमी पवित्र सभेची माता म्हणून मान करता आसतना मोरयेमाय त्या सर्गीच्या जनवायेच्या ऑपरेटींग सिस्टमांत जियेली. तें तिजें सिस्टम जावन आसलें. सदांच देवाची खुशी जाणा जावंक मात्र न्ही त्या खुशेक खालतीमान घालून तेच्या जिणयेंत ती मुखार सरली. आनी ह्या खातीर सभा संगती तिका कळोवन आनी तरी हर एक संगती तिच्या काळजांत तिणें जगोवन दवरली. देवाक सदांच महिमा दिली. तीच मोरयेमाय पवित्र सभेची माता आमकांय हर एकल्यांक त्याच सर्गीच्या जनवायेन आमचें जिवीत फुडें सरूंक आमच्या जिवितांत आमी देवाक महिमा दिवन जिवंक तिचे बरीच तिचो आदार आज आमी प्रत्येक जावन मागया. आमकां विशेश जावन विविध तराच्या संवसाराच्या वडण्याक अभिलाशाक व्हरता आसतना त्या हर एका वडण्याचेर बलोवनाचेर आमी जैत व्हरोन सोम्याच्या त्या बळान ताच्या कृपेन सोम्याचो खरेपणी पाटलाव करूंक आज मोरयेमायेचो मजत ताची मजत ताची ससाय आमी जोडून घेवया. भोंडो आनी बायन बापा तूं स्वीकार कर मासा रक्तान खंय साच्या रूपांतर कर. मोरये परी जीवन आमचें तुका भेटयता. जीवन आमचें पावन कर म्हूण आमी परता. जिणी देणी आमची तुका भेटयता. सुखांत तशें दुखां तुजेर पातयेता. मोरये परी क्रिस्तां प्रकाशीत करता. सर्गींचे रास बांदून आमी वावुरता. म्हज्या भावांनो भयणीनो आज आमी भेटोवचें हें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवें आमच्या सर्व त्या सावांनी आमच्या गरजा सोवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवेदार बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पयसच्या आदाबाक सर्वेस्पोर म्हणून घेव. सर्गींच्या बापा तुज्या पुताचे आवयक पवित्र सभेच्या मातेक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक ह्या वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीन मायेच्या विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हणून मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तें आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो काही दोनी तिसो
आनी आमच्या फायद्याचो. भगवंत पवित्र सभेच्या मातेक आज आमी नमन करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणताव, तुका वंदिताव, तुजी कीर्ती परगडताव. आपल्या अंकुवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुझ्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी ससनी प्रकाश तिने संवसारा फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणतात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा उसगी तुका जय, उसगी तुका जय, उसगी तुका जय, उसगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उसगी तुका जय, उसगी तुका जय, उसगी तुका जय, उसगी तुका जय. देवा आमच्या बापा तूं भोव पवित्र आनी आमचें तें भोव मोगाळ देखून तुजें तें आमचे उपकारी म्हूण दाखोवंक उंडो आनी ताका सवाय तुज्या मुखार आमी हाडटा आनी आमच्या देण्याचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण आमी मागता. तस पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत करून आमकां दिव. आपल्या मरणाचे आदले राती जेजू आपल्या शिसांक घेवन जेवणा बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासा करात. पवर्तसो घुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जारा. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजून आमकां करूंक सांगलां तें सतां आमी करतांव. ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो उडास करून आमचे पासत कुर्सार खेळायलेली ताची कूड आनी कुर्सार भरयलेल्याचें रगत तुका आमी भेटयतांव. बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता ताचे बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे. तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पळयताय. तर ह्या जेवणार तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दितना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर. बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करता तांकां भोव करून फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापाक, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापाक, हेरा समेस्त तुज्या गोवळ्यांक आनी मनियरांक सांबाळ म्हूण आमी मागता. आमच्या मेल्ल्या ल्हाना आनी व्हडांक तुज्या सर्गींच्या सुखांत घेवन आमी विश्वासान परताव. कश्टा दुखींक संपडलेल्या समेस्तांची दया कर. देसा देसान आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती बाबा भयणीक संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी. बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जाताव आनी तुका आमी वाखणताव. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पवनांत सरपद वेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन.
सोम्या जेजून आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गीच्या बापाक आमी आतां उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली, विघ्नांतली आनी वरांतली, सवतराच्या खंत बेजारायंतली, पिडेशिरेंतली आनी कितें आमच्या जिवितांत आमचो भावार्थ दंडोळोवंक कारण जाता आतां सौर सक्तेंतली संदर्भांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवोशान नत्रेक आमकां तुज्या उदारका कुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाटय. कित्याला जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें मुळे आनी आज संगसरी कुटुंब जावं जमलेले आमकां सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आशिल्ल्या भावार्थाचेर तुज्या मोगान सदांच स्थिर रावून तुका महिमा दिवंक आमकां शत्रेगाचे दीस घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमी समेस्तांक शांती समाधान देणे कोटां सांबाळ, जो जेताय आनी राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मग असो एक वटसो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सकवेताव. आमचे ते जरते आनी खेस्तारी नजाव, पूण आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मतीक भलायकी आनी वखद जावं. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासोत कुसार मरोन आमकां जिवीत दिल्लो तो. देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती, ह्या शेळयेत एकवटां रावचे आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हणजे येवचें म्हाका फावना, पूण जिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. तुका सेमच्या काळीजे यात्रेक मोगाल सोम्या जेजुराया, ये तूं म्हज्या काळजांत धन्या, दादोस तुका येण्यान तुज्या. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयचो उडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आज आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सुरवंदरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. अंकुआर मोरयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक भरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्याचें मोगाचें जिवीत जावं. हे आमी मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपोद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार जिणयेच्या पयनारां वासता, एक सुरो समकना, मरये मायेक उलो मारता, कसलीच भिरांत म्हाका ना.